आवय म्हजी आवय शांतीची ती आवय आवय म्हजी आवय शांतीची ती आवय सर हो टर्मिनेशनाचो लेटर. हो कंपनीचो डिसिजन, म्हज्या हातान कांय ना. सर पूण हांवें ह्या कंपनीक मागीर 2 वर्सां दिल्यान. सॉरी रोजर, बट यू आर फायर्ड. आनी कितें? हाफ डझन तांतीं. कितले जाले? 650. एक काम कर, म्हाका फक्त हाफ डझन तांतीं दी. मामी. ओ बाबा, आज बेगीन आयलोय. हय मामी. म्हाका काम मेवतलें काय? घरांतलो दिसवीस कसो जातलो? मागीरच्या वखदांचो कोर्स कसो जातलो? म्हजो फुडार कितें? बाबा कितें जालां? आमी म्हाका कामानसून भायर काडलो आनी बॉसान लेगीत म्हाका सपोर्ट दिवंक ना. बाबा, तुझे फकत कामच केलां, तुजो वालोर वचोंक ना. काम आयज जाल्ल्यार फाल्यां ना. बाबा, सदांच उगडास दवर. वादळ सदांकाल उरना, कित्याक सुर्याचो उजवाड आमचेर पडटा तशेंच देवाचो उजवाड तुजेरूय पडटलो. हांव आसस तूं कसलेंच टेन्शन घेवं नाका. आतां तुजी तकली शांत कर. देव तुका आनी बरी आनी व्हडली सिरीज फावो करतलो. खरेंच मामी, तुजीशीन उलोवन म्हजें मन शांत जालें. थँक्यू मामी.